नमस्कार. हांव राजेश नाईक. आयज अंगारिका खूब बरेचदा आमच्या बांगड्या गांवांत गणपतीचें जागृत स्थान आसा आनी थंय दर मंगळाराक जावं दर अंगारिकाक जावं जेन्ना गणपतीचो सण आसता तेन्ना हांगा खूब गर्दी आसता. पूण सगळ्यांच्यान एक बरी गजाल सांगत दिसता म्हाका. आयज जेन्ना हांव रांगेंत रावन दर्शनाक गेल्लो तेन्ना कॉलेजीची भुरगीं यंग भुरगीं 10-15 वर्सांची भुरगीं जावं तो चेडो जावं चेडू जावं ते हातीन दुर्वा घेवन देवळान वता, देवाचें दर्शन घेतात. आयज आमची यंग पिढी जेन्ना देवाची भावना तांच्या मनान जागृत आसा आनी ती फॉलोअप करता तें खूब पळोवन बरें दिसता. सो हांव सगळे आमच्या यंग जनरेशनाक सांगूंक सोदतां की देवाची जेन्ना आमी सेवा करता तेन्ना तेजें फळ मेळटलें म्हणून करप न्ही. एक आमी देव धर्म आमचो देव आसा आनी ह्या देवान आमकां जल्माक घातल्या म्हणून ते सगळें करपाक जाय. हें भुरग्यांनी सगळें फॉलोअप करचें. जय श्री गणेश. म्हजें नांव आसा विनोद चिमलकर. तर आयज हांव हांगा फर्मागुडी श्री गोपाळ गणपती देवस्थान हांगा आयिल्लो आसा आनी आयज जाणा की आयज विनायक चतुर्थी आनी अंगारिका. ही अंगारिका म्हणटकच हाका बरेंच म्हत्व आसा. जेणे करून खूब लोक आपल्या श्रद्धेन भावनेन हांगा येता. कित्याक जी इच्छा हांच्या मनान आसता न्ही ती इच्छा जर आमी हांगा गणपती देवाचो प्रगट जर केली जाल्यार ती 100% खरी जाता. आनी सांगपा म्हणल्यार ह्या देवस्थानचो पयलीं सुरवातीक जेन्ना फर्स्ट गोंयान जर कोणें बांदलें देवूळ जाल्यार आमचे गोंयचे बहुजन समाजाचे पयलींचे स्वर्गीय मुख्यमंत्री गोंयचे भाऊसाहेब बांदोडकर हांणी तें देवूळ बांदिल्लें. आयज जो इतलो प्रचार जाल्लो आसा की अख्ख्या गोंयभर न्ही भारतभर न्ही भारता भायर सुद्दां हाजें देवस्थानचे फाविल्ल्या की इतलो एक पॉवरफुल गणपती म्हणून. अंदाजे कितले लोक येतात? अंदाजे हांगासर सकाळी जेन्ना आमी आयले तेन्ना कांय ना म्हणत जवळ 1,500 लोक आशिल्लो दर्शनाक लायनीक. दीसभर म्हणजे आतां दनपारां आरती आसा आनी परत सांजची म्हणजे लायन जी आसा न्ही ती स्टॉप जायना. नॉन स्टॉप दर्शनाक लोक येतात. जेणे करून सकाळी हांव जेन्ना आयलो तेन्ना पळयलें कितलेशे भुरगे JMS कॉलेजीचे स्टुडंट्स विद्यार्थी टिचर्स तशें इंजिनियरींग कॉलेजीचे भुरगीं इतले भुरगीं तांकां मानतात, लोक मानतात तांकां. सबंद गोंयभर आयज फर्मागुडी गणपती देवस्थान म्हळ्यार एक आमचो राजा जाल्लो आसा. आतां दनपारां तांची आरती आसतली तशेंच हे नॉन स्टॉप म्हणजे लायन चालू आनी रात्री मागीर परत भजन आरती आनी मागीर महाप्रसाद आसता. त्या महाप्रसाद इतलो लोक येता ताचो हे घेवपाक आस्वाद घेवपाक जेणे करून खूब लोकांक बरें दिसता आनी लोकांची ज्यो मागणी आसता न्ही त्यो हांगा पूर्ण जातात. आमकांय ताचो अनुभव आयिल्लो आसा. तशेंच दुसरी गजाल म्हटल्यार ह्या देवस्थानचे कमिटीन इतली वेवस्था बरी केल्ली आसा. कसोच वाद विवाद जायनासतना लोक आनंदान लायनीक रावन आपली भावना प्रकट करून दर्शन घेता. कोणाकूच हांगा आयलो की आपल्याक दर्शन मेळूना अशें ना. एक अशें देवस्थान जें आसा खरेंच म्हणजे हाचे प्रमाणे सगळ्या लोकांनी येवन जांकां खबर ना की बाबा फर्मागुडी गोपाळ गणपती देवस्थान आसा एक जागृत देवस्थान तुमी येवचें आनी अवश्य भेट घेवची आनी तुमची इच्छा जी आहा न्ही त्या पांया कडेन प्रगट करची.